आपल्या असामान्य कुशळकायेन गोयचे नाव पुराय संवसाराक पावोवपी दोतोर प्रेमानंद रामाणीक गोयचो सर्वोच्च पुरस्कार गोमंत भूषण फावो जालो. I am extremely grateful to our Chief Minister and the Cultural Minister. We have spared no effort in organizing the function so meticulously in my Karma Bhumi Ponda. I will utilize part of these funds from this award for the welfare of the inmates of the Lhasa. The remaining amount I will utilize for the benevolence of the people of Goa. So far, my efforts have been geared towards the education, discipline, and wellness of the youth. My attention henceforth will include and focus more on the older generation. I plan to visit from place to place, holding seminars, explaining and presenting ideas and themes of a healthier, active lifestyle, and highlight the need to strive towards a social harmony by discarding the discriminatory social evil of caste system. Swami Vivekananda has said, only the level-headed and calm man with good judgment can behave with sympathy and love and do good work for the others without any expectations. या वेळार मुख्यमंत्री सावंतान दोतोर रामाणीच्या योगदानाचेर उलोवप केले. आणि आमी तांचेर उलयच तितके कमी. पण हांव एक गजाल मुद्दामून सांगतलो. एक संस्कृत भाशेन एक सुंदर अशें सुभाषित आसा. विद्वत्तम च नृपृत्वम न एव तंतुल्ये कदाचनम स्वदेशे पूजिती राजा विद्वान सर्वत्र पूजिती. म्हणजे विद्वान आणि राजा हाची तुलनाच जावंक शकना. राजा हो फक्त त्या राज्यातूच त्याचो सत्कार जाता आणि विद्वानाचो सत्कार व सर्वस्वी सगळ्याक जाता. म्हणून तर डॉक्टर रामाणी हांचो सत्कार म्हणजे आमी हंगेरिया हांगासर तांचेर एखादें पोस्टल तिकीट काडलें वता. म्हणून तर US सारकेल्याक वचून म्हाका दिसता तांकां मानाचो पुरस्कार दिलो वता. पोलंड हांगासरल्या राज्यांतल्यान तांच्या खातीर मानाचो पुरस्कार दिलो वता. डॉक्टरी क्षेत्रान वैद्यकीय क्षेत्रान शिखर गाठिल्ल्याचे बरोबरूच सामाजीक क्षेत्रान जे योगदान दिल्लें आसा ते खूब ताजें तोखणाय करपा सारकें आसा. कारण डॉक्टर रामाणीचे बाकीच्या कोणाच्या खातीर सोडून दी, पूण गोंयकारां खातीर खास करून अंत्रुज महालांतल्या लोकांसाठी जे कॉन्ट्रिब्युशन आहा ते कोणूच विसरपाक शकना. प्रुडंटा खातीर फोंडे सावन स्वप्नील तारी.